Welcome back to Incoa News. The Narayanpur Holy Cross in Kankona is linked to a local story of communal harmony. It is said that Narayanpur, a Hindu man, first donated a large cross to a church which was too big for installation and later placed at another site. He then donated a second, appropriately sized cross that was installed in the church, while the earlier one came to be known locally as the Narayanpur Holy Cross. आयज आमी गोंयभर पळयतात जात आनी धर्म हाजेर राजकारण चलता. हो मुसलमान, तो क्रिश्चन, हो हिंदू म्हूण. पूण आमच्या पयलीं काणकोणां अशें नाशिल्लें. आमच्या काणकोणाक मुस्लीम ना, कमी सामके. पूण आमी हिंदू आनी क्रिस्तांव भाव भाव अशे वागताले, बरोबर खेळटाले, बरोबर बसताले, खबरी मारताले आनी केन्नाच झगडी बिगडी तशी कांय ना, बरें करून आशिल्ले. आयज आमी जेन्ना काणकोण 4 मार्गार आमच्या अंकला कडेन पावले तेन्ना हांगा नारायणपय होली क्रॉस म्हणून खुरीस आसा आनी हाची स्टोरी कितें म्हूण जाणून घेवपा खातीर आज अंकला मार्गार आयल्यात. अंकल, ही स्टोरी एक्झॅक्ट कितें? ही स्टोरी सांगपाक म्हणल्यार जायती व्हड आहा, पूण आमकां थोडक्यान तुमकां सांगता. जेन्ना हो मनीस हिऱ्या कसो पावलो तो सांगता. जेन्ना ही काणकोणची इगॉर्ज, सेंट तेरेजा इगॉर्ज, ही पयलीं ल्हानशी कॉपेल आसलें, पूण आमचो पाद्र एवांजेलिस्ट जी.एस. म्हूण तेणें ती इगॉर्ज व्हडली बांदपाक सुरवात केली. जेन्ना ताका पयशांची गरज जाय आसली तेन्ना तो आमचो निमणो वासाल दा सिल्वा गव्हर्नर तेजे फुड्यान गेल्लो आपल्या पयशांची थोडे आदार करून. पूण वासाल सिल्वान दिलें ना ताका. पूण एवांजेलिस्टान लोकां कडच्यान पयशे घेवन थंय सुरवात केली. इगॉर्ज बांदता कंप्लीट जायत येयली इगॉर्ज. जेन्ना फिनिशींग जाली तेन्ना सगळें लोकां कडेन विचारलें, तुमी आतां इगोर्जी तुमची उगडासाक कितें दिता? आमचे रेंजर भाव आसले तेमी सांगलें, आपूण पोलपीच म्हणटा तो शर्माव सांगपाचो तो दिता. थोड्यान जाणटे बरो पयशेकार आसले तेणें सांगलें, आपूण मोदलो आल्तार मीस म्हणटा तो दिता. अशें कोण थोड्यान वस्तू दिली. आतां निमणें आमचें नारायणपय, पूण तो रातचो सायकलीन वयतालो पणसोल्यान. ताका एक जिवाण्यान मातशें घांस मारलो आनी तेन्ना तो बरो ना जालो. ताणें सांगलें तेजे पयलें, आपूण ही इगोर्जी खुरीस दिता, चोरीर वयर खुरीस दिता. खुरीस बांदलो, हें कोमेस केलो दिवता म्हण रोकडोच खुरीस तारीर करून घातलो, सिमिंटाचो कॉन्क्रीट खुरीस, आनी तो जालो. चोरीस खूब व्हड लांब, तो तुका वयर चडोंक जायना जालें. जायत्या लोकांनी ट्राय केली. उपरांत थोड्यांनी आयडिया दिली, ब्लॉकाचो खुरीस थिंगा उबो करया आनी तो थिंगा दवरया म्हूण. आनी तशें ब्लॉक केलो खुर्साचो आनी तो खुरीस थिंगा दवरलो. आनी हो खुरीस केलो तो व्हरोंक जायना म्हूण तारेर जायतीं वर्सां उरलो. म्हाका दिसलें तो खुरीस थिंगा जायते रस्त्यार आहा म्हणून ताजो उगडास दवरपाक नारायणपयचो हांवें बैलगाडीचेर घालून कोणाक सांगून तो हाडलो आनी हिंगो उरलो. आज म्हळ्यार तो खुरीस आहा आनी तेजी नारायणपयचे भुरगे, फॅमिली सगळीं येयली जाल्यार ताका फुलां घालता, वाती घालता. अशें करून आमचें रिलेशन आनीकूय वाडलें आनी सदां ती उगडास करता ह्या रस्त्यान वयता आसतना त्या खुर्साचो. आतां नारायणपय हो खुरीस जावपाक हें कारण फादरान ताका सांगलें, तूं बांद म्हूण, तुजो उगडास हिंगा दवर म्हूण. पूण आज थिंगा इगोर्जी कडेन तेजो उगडास ना, पूण हिंगा उगडास दवरलो आहा आनी तो सदांच तेजो उगडास उरचो म्हणजे मुगे मागणी आहा. देवान म्हाका दवरलो आहा ते फुडें आनीकूय ते खुर्साचें कितें बरेंपण जाता जाल्यार म्हाका मातशें मोग आहा खुर्साचो. पयलें हांव इस्कॉलांत आसतना हे गव्हर्मेंट मल्लिकार्जून इस्कॉलान तसो पयलो एक खुरीस पुर्तुगेजांनी हिंगा खुणान दवरली. ती आजून आसा वयर इस्कॉला वयर. तेन्ना म्हाका खुर्सा बाबतीन सांगपाचें जालें जाल्यार म्हाका मोग आसा आनी
सगळे लोक आमचे हिंदू भाव सगळे मेळून जायते फाटी आमी हिंगा लाजीन केल्या उजवाड केला आनी जायतें बरेंपण आमकां मेळ्ळां मागलेलें तें मेळ्ळां आनी तें फुडें अशें मेळचें सगल्यांक मेळचें म्हूण म्हजें मागणें आसा. कितले वर्स जाली आता हें आतां ना तुगेले स्वतंत्र जावचे पयलीं 70 वर्स जातली. आमी गोंयच्या राजकारण्यांक सांगूंक सोदतात की तुमी राजकारण करात पूण जातीचेर आनी धर्माचेर राजकारण करनाकात. जे आमचे पयलींच्यान चलन आयलां हिंदू क्रिश्चन जावं बाकी धर्माचे ते आमी एकवटान भावा सारके रावूं आनी राजकारण तुमी करात पूण जात धर्म करनाकात म्हूण. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार काणकोण.